कंत्राटदार जबाबदारी घेनात, लक्ष दिनात म्हूण आतां चोनसायकार आनी पार्शेकारांनी रस्त्यार देवपाचें थारायलां। एकाच वेळार दोनूय वटेन रस्ते फोडपाक दिवचे नात, तांणी शिटकावणी दिल्या। पेडणेच्या रस्त्यांचो प्रश्न दिसान दीस गंभीर जायत चल्ला, त्याचो हो आनीक एक पुरावो। पळयात संदीप कामोलकराचो रिपोर्ट। पळयता हो आता परत आनी एकदां हो रस्तो दुसऱ्या सायडीन फोडलो वयता। पयल्या सायडीन पयलीं जेन्ना फोडलेलो आमी कालच चोनसायचो रस्तो हायलायट केल्लो आसा आनी जो चोनसायच्या रस्त्याची परिस्थिती तीच एंटायर बाकीच्या रस्त्याची स्थिती आसा आनी चोनसायच्या लोकांनी अशें ठरयल्लें आनी की जर त्या सायडीन जर सोलिंग जायना जाल्यार हो रस्तो आमी फोडून दिवचे ना। आनी आतां गोवा फॉवर्डाचे जे मांद्रे चिपा तेंच्यांनी कलंगूटकरांनी अशें सांगलेलें आसा की अशेंच जर कंटिन्यू जर रावत जाल्यार आमी पार्श्या करपाक दिवचे ना। तेंचोय डिमांड तसोच आसा की पयलो जो रस्तो फोडलेलो तो पयलीं सोलिंग करा, कारण तो तसोच आसा आनी हो आतां परत आनीक फोडटले म्हणजे थंय रस्तो चलपाक उरचो ना, टू व्हिलराक उरचो ना। अशा परिस्थितीन फोर व्हिलर थंयच्यान कशी वयतली। सद्याक लोक थंय धुल्लो खाता आनी खूब प्रॉब्लम जाल्लेले आसा लोकांचे, कारण कोणाकच गाडी सारकी रस्त्यार चलोवपाक मेळना। कितलेशे एक्सिडंट जायत आसा। अशा परिस्थितीन जर दुसऱ्या सायडीन फोडलो जाल्यार खूब प्रॉब्लम जावंक शकता। ना इंजिनियर हेंचे ना कोण हेंचे डिपार्टमेंटाचे सद्या रस्त्याचे आतां आमी थंय चवकशी केल्या जेन्ना आमकां कळ्ळें की कोण तरी एकटो येता, बेश्टो रावता आनी वता 5 मिनटां खातीर, ना जाल्यार परमनंट अशें कोणूच मनीस ना। जे कामगार रस्त्याक काम करतात तेच ट्राफीक डायवर्ट करता, तेच खणटा, तेच पायपां घालता आनी तेच सगळें पळयता। वेळार फोडल्या पयलीं फोडली अशीच पायपलायन 30 MLTची जाल्या हेच्या पोंदाक, पूण ती जर खणून पळयशात जाल्यार ती थेंबर उदीक नासतलें आनी ती आतां अशें डायवर्ट करून ती कोरगांव मार्गे ती भालकांदा व्हरून सोंपयल्या। ती ते कोणाच्या घराक उदीक वयता हें खबर ना, गेली 10 वर्सां जाली ती तशीच आसा। आनी तेचो परिणाम जर तूं पळयशीत जाल्यार हे हॉस्पिटल जंक्शना कडसून तो सारको आपल्या कोरगांव भालखाजन पर्यंत जर पळयशीत जाल्यार ते खणोवन जी पायपां घातल्यान पोंदाक, जो पयलीं एक्झिस्टींग जो हॉटमिक्स रस्तो आसलो तेची वाताहात लावन मागीर तेचेर बश्टो एक शेणाचो लेप कसो सारयल्लो आसा आनी ती अत्यंत दैनंदीन स्थिती सारकी आसा त्या रस्त्याची। हें जर पळोवपाक गेलें हांगरसून जाल्यार हो जो MDR आसा हो ITI कडसून आतां परत तिसऱ्यांदा फोडपाक घेतला आनी परत सेम तशेंच हो जो 30 MLT वॉटर ट्रिटमेंट जो प्लांट जाला तेच्या उदीक वचपाची पायपलायन। आतां 2016-17च्या काळात आमी हो रस्तो वायडनींग करतना आमचो जीव लायिल्लो। हो एक वायट रस्तो नासलो। आमी हांगासरल्या सगळ्या वेवसायिकांक किंवा हांगासरल्या जमीनदारांक बाबा पुता करून बरेपण जोडून आमी तो रस्त्याचें रुंदीकरण करून घेतलेलें। आमी खंयच कॉम्प्रोमायज करूंक नासले। तूं पेडण्याच्या देवतेक सुद्दां पयशे जाल्यार आमी ती सगळी थंयसरल्या भाटकारांच्यो NOC घेवच्या शिवाय आमी सुद्दां थंयसरलें कटींग करून आमी थंयसरलो बरो स्पेशियस रस्तो करून दवरलेलो, ज्या रस्त्याचेर सारकें कन्सेशन आसलें अशें। आतां पयशे तूं जाल्यार ITI कडसून जो स्टार्ट केला रस्तो हो सादारण तुयेच्या हॉस्पिटलाच्या जंक्शनार पावला। आतां आजून पर्यंत हो हांगासर रस्तो रुंद आसल्या कारणान हांगासर हो तशें ट्रॅफिक कन्जेशन जावंक ना। पण जेन्ना हे रुंदीकरण किंवा हेचे आमच्या पायपलायनीचें जें काम पार्श्यान सुरू जातलें, चावद्या जो वाडो आसा थंयसून सुरू जातलें, त्या ब्रिजा वचून सुरू जातलें, हाका आमी आरकार म्हणटा थंयसून जेन्ना सुरू जातलें पळय तेन्ना परिस्थिती हलाखीची जातली। कारण ऑलरेडी पयलीं जे हांगासर जे अंडर केबलिंग केल्लें आसा तेची आजून रेमेडी जावंक ना, तेचेर आजून सोलिंग जावंक ना, तेचेर आजून तुजें तार जावंक ना। हॉटमिक्स हो पयसच्यो गजाली। वीज विभाग आसूं वा उदका विभाग, थळावे फुडारी आसूं वा सत्ताधारी, कोणाक भौसाचें कितें आनी कितलें पडलां तेचेरय दीपक कळंगूटकारान बेस बरो उजवाड घातला। ऐकात। ज्या सरकाराचे कार्यकर्ते म्हणून आहा पळय न्हू ते वेगळ्याच कसल्या तरी दुनियेन आपले आसात, जेंकां ह्या सोशल कामाशी देणे घेणे काही एक ना, फक्त पूर्ण मताचें राजकारण पडलां आनी कोण खंय कितें करता, विरोधक आपलो कितें करता जाल्यार तेंचेर फक्त कितें तरी तेंकां तेंचो कडेलोट करप इतलोसो फक्त चल्ला। रस्त्याचो आज मेजर इश्यू आसा आनी रस्त्याक लागून जर हांव संदीप तुका उलयतना सांगता जाल्यार ही स्थिती पळय हांगासर हेका वाली कोण? हे जे फोडीत वयतात पळय तूं पयशे जाल्यार हेच्या पोंदाक केबल्स आसात
आनी डिपार्टमेंटाचो एक मनीस दिसना, ते एक 15-20 मिनटांक येतात हांगासर, गाडी उबी करतात, पळयतात, खंय सोंपलां काम केलें. हांगर खरो म्हणचे जाल्यार काम चालू आसतना परमनंट डिपार्टमेंटाचो मनीस एक आसपाक जाय. जशें इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाचें काम करतना कोण नासलो थंय. ते बाबडे डेली बेजीसचेर भुरग्यांक ते युनिफॉर्म घालून त्या सायकलींचेर नाल्यार ते गाडयांचेर बसयताले खंय तरी जाय. आमचो कंट्री आसा कसो, हांगासर तेंय कोण ना. गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकर आनी सानिका नागवेकर.